बायणा हांगा जाल्ल्या धक्को दिवपी लूटमारी प्रकरणाक 7 दीस जाले। पिडेस्त फॅमिली अजूनही थर्र भियाल्यात। खंतीची गजाल म्हळ्यार अजून मेरेन कोणाक अटक जावंक ना। गुन्यांवकारांक बेगोबेग अटक करून खर कारवायेची मागणी नेट धरता। पूण चौकशेक इतलो कळाव कित्याक जाता हाचे फाटल्यान कोणाचो हात आसा? आता तरी तांकां न्याय मेळटलो अशे साबार प्रस्न हुमकळत आसात। म्हाका जाल्यार आता घरान वचपाक भंय दिसता। परत परत ते म्हाका रिकॉल जाता आनी म्हाका आता मन लागना ते वचपाक। समज आता चोर बीर धरले जाल्यार म्हाका मातसो विश्वास येतलो की आता चोर येवपाचे ना बी ना। आता अजुनी म्हाका ते गेल्यार घरान ते परत मनान निर्माण जाता, सो म्हाका ते आता भंय दिसता वचपाक घरान। म्हाका त्या टायमार जाल्यार फक्त पप्पाक वाचोवपाक जाय आशिल्ले। म्हाका असले फक्त ते पप्पाचे रक्तबंबाळ पळोवन जाल्यार म्हाका चोरांचो बी काय भंय दिसुना। त्या टायमार म्हाका फक्त तांकां वाचोवपाक जाय आशिल्लें। खूब रिक्वेस्ट केल्ली हांवें की ताका स्टंट घातला, असले करनाकात। खूब रगत बी व्हांवताले, खूब तांचे पाय बी पडले हांव, पूण ते लोकांनी आमचे एक आयकुना। हांव पुलिसांक रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन चोरांक धरचे, कित्याक मागीर आमचे सुद्दां मातसो कॉन्फिडन्स वाडटलो ते घरान बी वचपाक। आज आमचे इन्सिडंट जावन नॉर्मली 7 दीस जावन गेले आनी आज हांव फर्स्ट टायमूच हांगा वयर वचून क्लीन करपा म्हण पळोवया म्हण गेल्ले। पूण ते जे रक्ताचे शेदाडे आनी जे म्हणजे घोवाक जे मारून जे रोडान जे रक्तबंबाळ जाल्लो अशी बालद्यांनी जे रगत गेल्ले पळय केणून सामके एकदम पडिले ते उशी ते चादरां पळोवन म्हाका असो धक्को बसलो न्ही की म्हाका दिसलें की परत आनी ते आमकां अशें एटॅक करत काय कितें अशें। आनी ते घर म्हाका बेडरूम पळयलें आनी इतले भंय दिसता न्ही, वच्चें दिसना अशें। कशें करून आमची फ्युचर लायफ जातली, फालच्या दीस कसो उगडटलो म्हूण म्हाका असो भियाव पडला आता। ते खूब शादूर आशिल्ले आनी ते ऑब्जर्वेशन करून आयले आसतले एक 10 दीस तरी की हे कितें करतात, खंय वता, डेली रुटीन कितें हांचे, सकाळच्यान दनपारां, दनपारच्या रातीन ते न्हिदचो टायम कितल्यांक गेलो, हे कितले टायमार उठतात, हे तांची स्ट्रॅटेजी आसतलीच। आनी जे एक्सपिरियन्स केल्ले ते येवपाक शकत ना आनी हे कोण तरी वळखीचेच आसपाक जाय। हय, म्हाका दिसता की तांकां म्हाका कितें पयशे भांगर कांय नाका, पूण म्हाका एक ते चोर मेळपाक जाय। किचनांतल्यान ताणें एक ग्लास ओपन केलो, पयले आमचे भायल्यान बी हें आसता लॉक आसता, ते ताणें मोडले। ते मोडून तो आमच्या किचनाचो एक विंडो ताका ग्रिल्स ना ते मोडलो आनी ताणें भितरली लॅच काडून तो भितर एंट्री मारली। ताणें ते समजे 5-6 जाण समजे डायरेक्ट एंट्री मारली आनी आमचे बेडरूमा कडेन आयले आनी म्हाका दिसता ताणें वयलीच आमची एक लॅच मारता आमी आनी काय ना, बाकी काय ना। ताका वयर एक लॅच लायिल्ली आसता, कित्याक सासूमा खातीर आमी 2-3 अशे आसा लॅचीस, पूण आमी मारना। एक लॅच लायता आनी दवरता, ती लॅच मारता डायरेक्ट एंट्री मारली ताणें भितर। दारार एंट्री मारताच आमकां तो भितर आयले, म्हाका कांयच खबर ना, हांव न्हिदूना सारको। आनी चली आनी बायल म्हज्या आंगार येवन रावली आनी म्हणपाक लागली पळय चोर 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 करून बोवाळ मारपाक लागली। आनी तांच्यांनी वेळ करून हांव असो करता, पूण तांच्यांनी वेळ काडूना आनी स्टार्ट केलो तांच्यांनी म्हाका धाडोवपाक, ते बी रोडांनी आयन रोडांनी मारत रावूंक लागले आनी म्हाका ब्लिडींग बी स्टार्ट जालें। म्हाका खबर ना ब्लिडींग जालें, हांव बेश्टे अशें तकली हात मारून पयलें गोळ्यान पडला, पयल्यार सगळी ब्लिडींग चालू आहा। मजगती मुख्यमंत्र्याकडेन ह्या प्रकरणाचेर चौकशी करत आसा। चोरांक धरल्या उपरांतच नायक फॅमिलीक खरो न्याय मेळटलो अशें मत पिडेस्त फॅमिलीक मेळ्ळ्या उपरांत आमदार संकल्प आमोणकारान व्यक्त केले। एक वायट गजाल घडलेली आसा आनी आमीय मातशे खंय तरी अपसेट आसा, कित्याक जो इन्सिडंट जाला आनी अजून पर्यंत तेका चोरांक कोण आसा तांकां अजून पर्यंत आमी पुलिसान तांकां अरेस्ट करपाक पावोना। कित्याक अजून पर्यंत आमकां जे ते लोकांची कसली लीड या खंयसर CCTV कॅमेरान तशें काय आमकां व्हडलेशें अजून पर्यंत तांकां मेळना। चोरांक धरल्या उपरांतूच म्हाका दिसता खरो न्याय तांकां मेळटलो। तो म्हाका आतांच सांगतालो आमकां कितें लुकसाण जालां तेजें आमकां पडलेलें ना, बट ते लोकांनी जे हिसपान आमकां ट्रीट केला तांकां आमकां धरपाचीच गरज आसा। स्वता तो म्हणटालो आपल्याक दाखया ते व्हिडिओन कितें दिसता ते CCTV कॅमेरा, आपुणूय आपल्या सायडीकसून प्रयत्न करता कोण ते फायंड आउट करपाक। सो हांव टोटली फॉलो अप करता। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगला अशें दिसाक 2दां
तेजो रिपोर्ट घेता. वायना जाल्ल्या लुटमारीक लागून गोयची कायदो आनी सुवेवस्था परतून हायलायट जावपाक लागला. दिसाच्या वेळार जावपी हल्ले, खून आनी आता घरात लक्ष करपी संघटीत दरोडे पळोवन लोकांमदी भिरांत पातळ्ळा. एके वाटेन पुलिसांचेर जावपी हल्ले आनी दुसरे वाटेन लोक आपल्याच घरात असुरक्षीत आशिल्ल्यान गोंय धोक्यात आसा म्हणपाक अतिताय जावची ना. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख.